ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. Alleluia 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 पवित्र सक्रमेंट असरश्याम चमकाळ जेसू तुका नामान
जेसू आमच्या मोगाळ इश्टा ह्या घडये तुका आम हर एकल्यांचो प्रणाम भेटोवंक फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां पाठयता आमच्या मोगाळ जेसू तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती आनी वगळाप जेसू आमच्या धन्या तुवें दिल्ल्या सोर कृपे देण्या खातीर आमी हर एकले तुका रोनी जावन आसा ह्या संवसारी आमी संतोश बरीच आसा जे म्हणून तूं आशेताय आनी आमी हर एकली संपूर्ण संतोश बरीच जावच्याक तुजी खुशी पाळोवंक आशेता सोम्या थोडो वेळ तुजे मुखार भक्तीपणी करसूंक तुजें उतार आयकूंक आनी ह्या वरवीं आमी आमचे भितर आसो संतोश जाणा जावंक आमी हर एकल्यांक उजवाड दी प्रेरण दी मोगाळा बाबा जो उपकार बावडोवंक तुका आमच्या काळजाच्या गुंडायतावन संतोश भरीत काळजान हरसूंक आमी हर एकली स्तुती पावता या खुशी पावता मोगाळा जेसू आमचें काळीज तुका भेटयता तुवें आमकां दिल्लें सर्व संतोशान आमी स्विकार करूंक मुखार सरता कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी संतोशान जियेचें म्हूण तूं आशेताय तर कितें तूं आम हर एकल्यान अपेक्षिताय तशेंच आमी आमच्या सालत्या जिवितान करूंक संतोश भरीत करूंक आमकां करपा दी मोगाळ भावन आनी भयणीनो संतोश भरीत जिवान सारूंक जेसून ह्या संवसारांत हर एकल्यांक आपोवणें दिलां मनीस हर एकल्या संवसारार जियेतना संतोश भरीत जियोवंक आशेता कितली कस जगधनी बेजाराय निरासपण पिडाशिडा आमच्या जिवितांत आसल्यार ते सर्व संतोश भरीत स्विकार करचें म्हूण आमच्या जेजून आमच्या सोडवंदरान आमच्या इश्टान आमकां हर एकल्यांक शिकयलां जेजूस एक दाखलो जावन आसा आपल्या जिवितांत भोगलेले हर एक कश्ट कुर्साची ती वाट जरबंदाचे ते मार कालवारी दोंगरार ताचें भोयन सर्व जेजून संतोश भरीत स्विकार केलें देवान आपल्या जिवितांत दिल्लें एक आशिर्वाद म्हणल्या प्रकार जेजून स्विकार केलें कुर्सार इतलो गामेन रक्तान तो आनी तशेंच गामेन तो आसतना जाल्यार ताच्या मुखार म्हळ्यार संतोश आसलो आनी तो संतोष ताका पुनर्जन्मपणा मुखांतर देवाचेर कालती मान दवरलेवरी ताच्या जिवितांत आसले हर एक कश्ट संतोशान परिहार जातात मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी त्याच जेजू मुखार ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी आसा आमचें सर्वस्व जेजूक समर्पया आमचें सगळें मुखामोळ आमची सगळी कूड आमच्या जिवितांत आमी भोगचें हर एक निरासपण पिडाशिडा कश्टाकांत वारें वादाळ तें आमच्या जिवितांत उरता हें सर्व जेजू मुखार आमी दवरया जेजून दिल्लें आमचें जिवीत जेजून मांडावळ केल्ली आमच्या जिवितांत आमी कशें जें म्हणलें तें जेजूक आमी समर्पण दिवया स्विकार कर सोम्या फूल जिणेन सदांच आमी हर एकली सुखोन ह्या संतोशान जियेचें म्हणलें तुजी आशा जेजू तर आमची जिवीत जेजूक दिया जेजूच्या हातान दिवया आनी म्हणया स्विकार कर सोम्या हें फूल सोमी
कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळेन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे दैवीक फुलांचेल्यान तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या दैवीक फुलांचेल्यान तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या सारके दीस फावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे वैमोगाळ जेजू स्वीकार कर आमचे सगळे जिवीत धुळीन पडोन वेच्या पयले ते तूं मोगाचें कर जेजू वय आमच्या जिवितांत कश्ट अनवरां पिडा शिडा वारें वादळ आमच्या जिवितांत फुटलां जेजू हर एका दिसा आमी निरासपण भोगता कंदिश्ट जाता जेजू जाल्यार तुवें आमचें जिवीत रचलें तुवें आमच्या जिवितांत जीव दिल्लो तुवें आमकां स्वास दिल्लो जेजू आमी सगळें जिवीत तुका समर्पिता तुज्या हाताखाल दिता जेजू तेतून स्वीकार कर स्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो स्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो काळजांनी पेटोवचो तुज्या त्या दैवीक मोगाचो स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे भयणीनो सगळ्यां जिवीत आमची जिणी आमची कूड जेजूक आमी समर्पण दिवया कित्याक म्हळ्यार आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी हर एकलो संतोश भरीत जियोंक आशेता संतोश आपणावंक कुशाल भरीत जावंक आमी हर एकली आशेता मोगाचें न्हू जाल्यार गणितां वा विशय आमकां संतोश भरीत करनात मगार कितें आमच्या जिवितांत घडटा ती पळोवची रीत आमकां संतोश भरीत करतात साबार जाण आपल्या बेजारांत आपल्या कश्टांत आपल्या पिडेशिडेंत आस्कुऱ्या तोंडाचे आसात साबार जाण आपल्या जिवितांत कितलोय संतोष भोगल्यार आनीक आपल्या तोंडार बेजाराय वळून आसात आनी ह्या निमती आमच्या जिवितांत घडच्यो हर एक गणितां आमच्या जिवितांत अनुभव करची हर एक वेळ आमकां संतोश भरीत ह्या बेजाराची करन बगार तें पळोवची रीत आमकां संतोश भरीत करता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आज ह्याच वेळार प्रत्येक जण ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमी कश्ट नासतना
कोरोना लॉकडाऊन म्हणून आमी बेजारान आसतना कशे हो वेळ आमी संतोश भरीत काण घेवचो. आज जेजू आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिता. संजवांच्या वांजलान जेजू आमकां सांगता, आतां तुमी दुखेस्त करें, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो. तो व्हड तुमची काळजां संतोशान भरतली आनी तो संतोश कोणाच्यानच तुमचे लक्ष कान व्हरूंक शकचो ना. पळय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आतां आमी दुखेस्त आसां, आतां आमी बेजारान आसां, निराशपणान आसां जाल्यार केदाळा परत जेजू आमकां पळयतलो. तदाळा आमची काळजां परत संतोशान भरतली आनी तो संतोश कोणाच्यानच आमचे थावन कान व्हरूंक साध्य ना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, समातेवाच्या वांजलान जेजून म्हळां, संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सरकारासान त्या तेस्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. मोगाच्यानो, आमी हर एकली संतोश भरीत जिणी जिवंक आशेत आसतना प्रत्येक जावन ह्या वेळार आमच्या जिवितांत भोगचे हर एक कश्ट दूख आमी संतोशान जेजूक समर्पया. जावं आमचे कश्ट, आमची दूख त्या सरस्वरा देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमचेर घाल्ली हर एक बेसावां, जावं बरो जेजून आमकां दिल्ली बरी भलायकी, आमच्या जिवितांत आशिल्ली ती पिडा संतोशान जेजूक समर्पया. आमच्या कुटुंबांत आसले दादले, आमच्या कुटुंबांत आसल्यो स्त्रियो, आमच्या कुटुंबांत आसलीं भुरगीं, आमच्या कुटुंबांत आसलीं सर्वी आसना जेजूक आमी संतोशान समर्पया. आमच्या कुटुंबाची मालगाडी, आमच्या कुटुंबाची पिडेस्तां, आमच्या मोगाची सैरी देरी, आमची वाड्या घरां, आमची पिरगस घरां, आमकां आशिल्लीं तीं शेतां भाटां, आमच्या परिसरांत आशिल्लीं रूख झाडां, फळां फुलां, हीं सर्व जेजूक संतोशान आमी समर्पण दिवया. मोगाच्यानो, साबार दिसांनी या साबार वेळा आमी चिंता केवळ आमचे कश्ट, आमची बेजार आमी जेजूक समर्पयाचे. आज आमच्या जिवितांत आसलें हर एक जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमचें घराणें आमी वावर करची, ती वावरां थळां, उद्यामां, दफ्तरां, शाळां, आमकां दिल्लें सर नितळ उदक, वारें, उजवाड हो परिसर संतोशान जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमचें तें आसलें जानवाय, बुदवंकाय, आमकां दिल्लें तें मुखेलपणाचें देणें, हर एका दीस आमकां गरजेचें कितें जेजून फावो केलां तें सर्व आमी जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमकां आसलें तें शिकाप, आमकां आसलें तें सबार शिकपा संस्थे, आमकां आसलें ती बिजनेस सेंटरां सर्व जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमकां जेजून बरो वावर फावो केला, ह्या बरो वावर करूंक सकत दिल्या ती सकत जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमचे खातीर सदां न्ही मीस भेटोवचे आसाक सिस्टरां सर्व जेजूक आमी समर्पण दिवया. मोगाच्यानो, आमची भलायकी सांबाळची दाक्तरां, नर्सां ही सर्व जेजूक समर्पण दिया. प्रत्येक जाण सगळो संवसार आतां ह्या निमती ह्या वेळा पिडेन कश्ट नासतना तो सर्व जेजूक आमी समर्पण दिवया. जेजू लागीं कितें सकट आयलें बरें, ह्या खोटें, ह्या पिडेन बोरलेलें सर्व जेजू संतोशान परिहार करतालो, सर्वांक बरी भलायकी दितालो. मोगाच्यानो, आज आमी हर एकलीं ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत ह्या कोरोना पिडे निमती कश्ट नासतना कितलोय संतोश आमच्या जिवितांत आसा, कितली बेजाराय आमच्या जिवितांत आसा, सर्व जेजू मुखार आमी दवरया. जेजू कडेन आमी मागया, ही पिडा आमच्या संवसारांत हांव पयस व्हरून दी, ही पिडा आमच्या तावन निवरून दी. आमकां हर एकल्यांक बरी भलायकी दिवन दी, बरो संतोश आमकां फावो करून दी, बरो संवसार आमकां दिवन दी, बरें कुटाम आमकां दिवन दी, बरें सेस सांबार आमकां दिवन दी, बरो परिसर आमकां दिवन दी. म्हणजे जेजू लागीं आमी मागया, कित्याक जेजू जावन आसा आमकां हर एकल्यांचो आसरो, तो जावन आसा आमचो सांबाळणार. हे सगळो संवसार ताणें रचलो. मोगाच्यानो, ह्या सगळ्या संवसारांत जेजूक एकल्याक अधिकार आसा. आज जेजूस म्हणटा आमकां हर एकल्यांक तुमी तुमच्या जिवितांत खळवळ नसो. केदाळा हांव तुमकां पळयतां,
तुमची बिरमत पावता तुमच्या जिवितांत असले हर एक कश्ट परिहार करतात जाल्यार तुमकां व्हडलो संतोष जातलो आनी तो संतोष तुमचे तान कोणाकच काडूंक शकचे ना ते मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू जावन आसा करी दाखवाल आनी आमी जावन आसा ताचे भांटे आज जेजू आम्हा हर एकल्यांक ताचे ती चिडून संतोष बगीचे जाल्यार चिडून रावंक आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिता सर जेजू ते संतोशान आसा तर तो सामसो आसरो तो सामसो दाखवाल तो सामसो बरो गवळी आमच्या जिवितांत सर दिवचो तो दातार म्हण आमी समजता तर खंडीत जावन ताच्या पांयां तळा आमी समकोवया ताचेर सगळो आमचो विश्वास आमचो आधार ताचेर आमचो सगळो स्वास आमी सोडया तोच आमकां राखतलो तोच आमकां सांबाळटलो कशें आमच्या जिवितांत कश्टाक येताना देवाक आमी आपयता ह्या संतोशाच्या परिस्थितींत ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत ह्या संदिग्ध परिस्थितींत जेजूक आमी आपोवया मोगाच्या न्हू तोच आमचो आसरो जावन दी आमचो सांबाळणार जावन दी आमच्या जिवितांत कितें चुकून येपण बगतना ते जेजू लागीं धावया हर एकल्यांचे कश्ट तो परिहार करतलो हर एकल्यांक अशी ती पीड आशिल्लो तो निवळतलो हर एकल्यांक बरी भलायकी दितालो ते जेजूक आमचो आसरो जावन मानून घेवया ताच्या आसऱ्याखाल आमी जियेवया ताच्या आसऱ्याचो अनुभव आमी करया ताची ती संतोशाची मोगाची खानवाळ्याची दयाळ्याची ऊब आमी भोगया सगळ्या कारणांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा मोगाळा जेजू आमच्या पांयां आसा तुजे कडेन आमी मागता आमच्या जिवितांत असलें हर एक गुन्हे भरून पयस कर कशें सांग तुवें संतोशान रावंक सांगलें कश्टा मरणांत बेजारांत खंयतीन एक जावन रावंक सांगलें तशें आम्हा हर एकल्यांक एक जावन रावंक कुरपा दी जेजू आमच्या आसली बेजाराय संतोशान परिवर्तन कर आमच्या लागीं आसली ती पिडा शिडा आमचे तान पयस कर सगळ्या संवसारात समाधान सुख संतोष दी सगळ्या संवसारात हर एक आमचे भाव भयणी समाधानान जियोंक तूं कुरपा दी जेजू आमकां आमचो संतोष दी जेजू आमकां आमच्या जिवितांत खुशालकाय दी जेजू आमचे जिणेंत जियोंक बऱ्या तरान वर्ती जिणेंत जियोंक आमकां तूं सकत दी जेजू Zoguli, tuz mo
तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो गोडी, तूंच म्हजो भुजगोंडार, तूंच म्हजी गुपीत सुवात, तूंच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या संगतीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. पळय मोगाळ भावन आनी बेडिनो, आमी हर एक लीन जेजूच्या पांयां थळा आसावन आमी आसल्या त्या जिवितांत आमच्या उखून आनी आमच्या बेजारान आमच्या खंतींत आमच्या पिड्याशिडेन आमी संतोश भोगूंक आमी प्रयत्न करना आसा हांव जेजूची ससाय आमच्या जिवितांत आमी मागया. मोगाचें न्हू एक घडीत अशें आसा आपल्या राज्यांत सर्वितींचो संतोश अनुभव केल्ल्या एका रायाक आपल्या जिणेंत कितलोय संतोश अनुभव करणे तृप्ती म्हणना तेली देखून एका जाणाऱ्याच्या सुचना प्रमाणे ताणें एक रात संतोश भरीत आसचे व्यक्तीचें वस्तूर न्हेसोवंक जाय आसलें. रायाच्या सेवकांनी निमाणे एका दुर्बळ व्यक्तीक राया मुखार हाडटना आपूण खरोच संतोशान आसा म्हूण तो फोपलो आनी राय ताचे वस्तूर विचारतना तो म्हणटा, फाटल्या 2 वर्सांत हांव न्हू म्हजे कुडीर वस्तूच ना. मोगाचें न्हू हांगा आमी 2 संगती उडासा दवरच्यो भोव गरजेच्यो. पयलें संतोश वा शांती संवसारी वस्तू एकठांय करच्यांत नात. दुसऱ्यान संतोष सोदून आमी भायर वचाचें म्हूण ना. जो सुखी म्हूण आमी उलो करता ताका खंयच्याय संवसारी वस्तूंचेर लेखा व्हरतो हुस्को ह्या आशा आसनाये. आमच्या जिवितांत जर आमचें जिवीत संतोश बरें जायचे तर आमी देवाचेर होंदोन रावचे, देवाचेर एकवटीत रावचे, देवाचेर कनेक्टेड आमी रावचे. जर आमी संवसाराच्या वस्तूंचेर एकवटून रावल्या खंडीत जावनी आमी मरता पर्यंत सुखी आसचें ना, संतोशान भरचें ना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कशें पिडा शिडा येताना कश्टाकांत आमच्या जिवितांत येताना वारें वादळ आमच्या जिवितांत उब जाताना कशें देवा लागीं आमी एकवटान रावता, देवाक आमी उलो मारता गे, त्याच प्रकार आमच्या जिवितांत भोगच्या हर एका संतोशान आमी आसच्या हर एका आस्यांत देवाचो उडास काडचो भोव गरजेचो जावन आसा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो,
खरो संतोष देवाचे एक देणे जावन आसा. हो खरो संतोष ह्या संवसारी आमी संपूर्ण जावन जोडचे पडिना. केदळ आमी देवाक मुखामुखी भेटता तदाळ हो संतोष आमकां संपूर्ण रितीन मेळटलो. देखूनच अगस्तीन साबार वर्सां हो संतोष संवसाराच्या सर्व रितींच्या खुशालकायेन सोदून तो मेळनांतल्या वेळार देवा लागीं तो परतलो. खोटो आसलो, परकी आसलो अगस्तीन एक बरो क्रिस्तांव तो जाता. यासाक जाता, बिस्प जाता आनी आखरेक सांज जाता. कशें देवाचेर तो परतलो, देवाच्या कुशीन तो परतलो. संवसाराच्या कुशीन तो परतून कितेंच ताका संतोष म्हणलो बोगोना आनी तो देवा लागीं परतना संतोष तो भोगता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, संतोष आमी तो हांगासर आमच्या जिवितांत आमी सासचे. ह्या जिवितांत संतोष म्हळ्यार सूख मात्र न्ही, सुखा संगी दुखी आसता. बुद्धिस्ट धर्म सांगता आशा मनशा जिणेंत दुखा कारण सर्व आशा सांडलेल्या शिवाय खरो संतोष लाभना. त्या त्यागांत संतोष आसा. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूस प्रत्येक जावन दोंगरा वयल्या प्रसंगांत ह्या विशयांत आमकां शिकयता. संवसारी चिंतपाक सारकें विरोध जेजूस शिकयता. संतोष भरिता आनी बागी मनीस म्हळ्यार अंतस्करणी दुर्बळे म्हणजे आपली अस्कतकाय जाण आसचे, देवाचेर पातयेन जियोवचे जावन आसात. खालते आनी भोळे आनी निती खातीर बुकेवचे, समाधान आशेवचे, नितळ काळजाचे, शांती खातीर वावरचे, बुकेवचे, निराधारी रुदान करचे. हे जावन आसात संतोषान जिणी सरतले. मोगाळ भावन भयणीनो, संवसारी दृश्टीन हे सबारांक सत न्ही म्हणून गोत्ता आसल्यार देवाच्या दृश्टीन सत वय. कित्याक संपूर्ण बरवसो केदळ आमी आमच्या कश्टाकांतांत देवाचेर दवरूंक शकता. केदळा मात्र आमी रडोंक साज जाता. देवाचे मुखामळ पळोवन देवाच्या आशिर्वादां घेवन आमी दादोशी जावंक साज जाता. रडतल्या मात्र आमी समाधान दिवंक शकता. म्हणजे कश्टांतल्या मात्र संतोष आपणावंक साज जाता. जर आमच्या दोळ्यांत दुख आसना तर आमी तांकां समाधान दिवंक साज जायना, तांकां बसोवंक साज जायना. त्या खातीर मोगाचें आमच्या जिवितांत कश्ट आसल्यार, आमच्या जिवितांत बेजार आसल्यार मात्र आमी संतोशान जियोवंक साज जाता. तर प्रत्येक जावन ह्या वेळार जेजूक लागीं आमी मागया. हो सगळो संवसार कोरोना पिड्यान ती कश्ट नासतना, आमकां संतोष भरीत जियोवंक आशा उब जातना, आज खंयची की दोळ्यांक दिसनातले ते व्हायरस, खंयची की ती मारेकार पिडा आमचे सर्व संतोष, आमचे सर्व आशा, आमचे सर्व दोदोसकाय चिरडोन दवरता. मोगाच्यान उडास दवरे आमकां. एक दिसनातले व्हायरस खंडीत जावन आमकां ह्या संकश्टाक घालान तर आमच्या सांगाता देव आसा. आमच्या अंतस्करणाच्या दोळ्यांक दिसतो तो देव आमकां सर्वांक ह्या व्हायरसा तावन आमकां पयस करता. तर आमी जेजू कडेन विनम्र रितीन प्रार्थना करया. सगळ्या संवसारार उजवाड फांक येयलो जेजू, आपल्या कश्ट आपल्या मरणां तावन सगळ्या संवसारार काळोख आसलो उजवाडान बदलिल्लो जेजू आज आमच्या मुखार आसा. ह्या सक्रामेंतांत आसा, ह्या उंड्या रुपार आसा. मोगाच्यान आमचे खातीर, आमच्या पातकां खातीर, आमच्या कश्टां खातीर, आमच्या दुखां खातीर, आमच्या पिडे शिडे खातीर जेजू त्या उंड्यार चिरडोन आसा. हाचेर आमी एक दीस लावया. पळया त्या उंड्यार जेजू कुर्सार मुखाळटा. आपले हात पांय किळायल्यात. जेजू आमकां पळयता. मुखामळार रगात वाळून आसा, घामी देंवन आसा. जेजूच्या मुखामळ धुळीन बुडलां जाल्यार आमचे वयर तो दिश्ट लायता, बिनमोतीची दिश्ट लायता. मोगाच्यान जेजू आमी सर्व जाणा, आमी कश्टांत आमी जेजू जाणा, आमी पिडेशिडेन आसा म्हणून जेजू जाणा. आज त्या जेजूक आमच्या त्या कश्टांत पिडेशिडेच्या दोळ्यांनी जेजूचेर आमी दिश्ट लावया. जेजून कशें त्या कश्टांनी, त्या कामेल्या मुखामळांत, रगात वारयल्या त्या मुखामळांत तावणी
आम्हा हर एकल्यांक पळोवन सगळ्या संवसाराक पळोवन सर्वांची पातकांनी बक्षिलेंगी बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते चननांत आनी ह्या उतरां मुखांत जेजून सगळ्या संवसाराक साल्वासांव दिलेंगी आपल्या कुडींत आसलें तें अमोलीक रक्तान सगळो संवसार जेजून कुर्सात हाडून सोदून काडलो गे तेच प्रकार आज जेजू आपटून दी आम्हा हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत आसलें तें व्हायरस खोटेपण आमच्या जिवितांत पयस वचून दी आमच्या जिविताच्या आमच्या जिवाच्या दोळ्यांक ते व्हायरस दिसना तरी खंडीत जावनी जेजूक सर्व दिसता जेजूक सर्व कळटा मोगाच्या न्हू आज जेजू कडेन मागया जेजू सगळो संवसार आपडो जेजूच्या हातांत आसा सगळो संवसार जेजू आपडून दिवो संवसार ह्या संवसारांतली हर एक पिडा शिडा कश्टांची हर एक मनशा संवसारांत जावन संवसारांत एक सर्व कश्ट पिडा शिडा जेजू पयस करून दी जेजू लागीं आमी मागया मोगाचें न्हू सबारसान कॅन्सरान ती कश्ट जातात सबारसान एक श्वास सोडूंक सी ती कश्ट जातात सबार जाणांक ही पिड्या कस्तार जाल्या सबार जाणांक हॉस्पिटलाचे पयशे भरोंक सी ती तांग नासतना बेजारान आसात सबार जाण दुखां गळयतात मेल्ल्या मोड्या मुखार दुखां गळयतात तांचे तें आसलो समाधान संतोश ह्या पिडेन पयस केला मोगाच्या न्हू आज जेजू लागीं मागया सगळो संवसार जेजू आपडून दी ह्या संवसाराचे ते कोरोना ह्या संवसारांत पयस वचून दी जेजूच्या त्या सक्तीन ह्या संवसार नितळ जावन दी ह्या संवसारांत सगळें समाधान उपसून दी म्हण गिता मुखांत आमी मागया अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगली पिडा शिडा म्हजी तूं निवा आपण जेजू म्हाका आपोल अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार पातकी स्त्रियेन तुका बावाडताना पडले कस्तेल्याक तुवें बरें केलें बावाडताना हांव तुका सोम्या पडता पांयां ताळाक तुज्या सर पडता पातकी स्त्रियेन तुका बावाडताना पडले कश्टाल्याक तुवें बरें केलें बावाडतान हांव तुका सोम्या पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दुनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी आपण जेजू म्हाका आपोल अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सर्गा संवसाराचो जावन आसा हितून धनी सर्गी तावन धाड तूं आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी पेसावानी बर म्हजी जिणी
सर्गा संसारासो जावन आसा हितूंदनी सर्गीत धाड तूं आमचेर देणी फाटलाव करूंक तुजो सदांच घालतेपणी बेसामानी भरपूरची जिणी दुनिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी सोमिया जेजू मागण्यांक गुमान तुंदी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळून आपूण जेजू म्हाका आपोवन अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं केला गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी दुनिवा अमक्या असली बेसाराय आपूण पळयत जेजू म्हाका पर्याय करता म्हणजे पुढे अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं केला पिडा शिडा गुण केले आज जेसू आमचे ते सर्व पिडा शिडा कोरोना पिडा आमचे या सगळ्या संसारात करून दे गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्या भावार्थान खालत्या मनान जेजू लागीं आमी आसाव जेजू लागीं आमी प्रार्थुया जेजू कडेन आमी मागया आमचे तें आसली हर एक पिडा शिडा पयस करूंक आमकां आपडूंक आमचे तें आसली खोटेंपण खोटी सकत आमी केल्ली ती पातकां सर्व जेजून आपणून गूण करूंक ह्या पातकांतान आमकां पयस वचूंक आमची असली पिडा शिडा जेजू गूण करूंक आमी विनम्र रितीन आमी मागया दिंबेर आमी पडया मोगाचें न्हू सगळे आमचे जिवीत जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या कुडीर आसले हर एक विस्वे आमच्या जिवितांत अशी आमी बगची हर एक घडी सूख जावं दी दूख जावं दी बेजारा जावं दी निरासपण जावं दी आमच्या जिवितांत पिडे नेमते अशें तें बें जावं दी जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या हर एका कश्टान जेजूचो पाठिंबो आमी विचारया जेजून आमकां हेतून मोसर सांडून घालना मोगाचें न्हू आपलो जीव रिस्कर घालना जाल्यार आमकां ताणें राखलां सांबाळलां आमची जिवीत ताणें आमलेक रक्तान धुवन काडलां जेजू कडेन आमी विनम्र रितीन प्रार्थना करया जेजू म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या भुरग्या बाळांक म्हज्या भाव भयणींक म्हज्या आवय बापायक म्हज्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांक म्हज्या भायाक म्हज्या भावजीक म्हज्या धाकटूक म्हज्या वनयेक म्हज्या सर्व नेव्यक निसांक म्हज्या नातरांक म्हज्या मावाक सर्वांक आपोड जेजू सर्वांक ते आसले पिडा शिडा गूण कर जेजू आसा बार जाण हॉस्पिटलांनी कश्टन आसात तांकांय तांचो उडास काडया मोगाचें न्हू जेजू आपडटा जेजू आम्हा हर एकल्यांचेर बिरमत पावता जेजू आम्हा हर एकल्यां खातीर दुखां गळयता जेजू आम्हा हर एकल्यां खातीर कश्ट जाता कित्याक आमकां संतोश दिवचे खातीर आमकां बरेंपण हाडचे खातीर आमच्या जिवितांत सर बरें जावचे खातीर त्या वेळार प्रत्येक दिसान आमी दिंबेर पडून जेजूक आमी सगळ्यांक समर्पण दिवन आमचे सगळ्यांक कुटुंब सगळो संवसार सगळें आमचे सेस सांबार आमचे घराणें सर्व आमी जेजूक समर्पण दिवन जेजू कडेन आमी मागया आपोड आमकां हर एकल्यांक जेजू आमची त्यासली बेजाराय पयस कर जेजू निरासपण पयस कर जेजू संकश्ट पयस कर जेजू आमकां संतोश भरीत कर जेजू कसो तुवें रस्ताना संवसार आसलो त्याच प्रकार संवसारार सर कामां जावं दीत जेजू म्हूण आमी आतां
ह्या खरेच्या बेसा वेळार आमी मागया. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. हर एक गरजेक म्हाका पावसो. कश्टांची मोडां